देव बरो दीस दिवं म्हज्या मोगाचेनो. देवाचें उतर आमकां सांगता की देवाचो वाटो भोव विचित्र. मनीस चिंतल्या बरी देव चिंतिना आनी देवाची चिंतना आमची जावंक साद नात. तसं देखून आज आमी देवाचें उतर आयकत तर माते वर्सो वांजे लोंग वद्दे तेरा वाक्यांत जेजू सांगता ते हांव आयला आपोवंक पातक्यांक न्हय भाग्यवंतांक. I have come to call the sinners, not the respectable. विचित्र दिसता न्ही. पूण जेजून सांगलें मात्र न्ही. जेजून ताजे जिवितांत तें जारी करून दाखयलें. पळया ताजें सीस कोणाक सगळ्यांक विंचलें. जेजून मासली पागतेल्यांक, अधर्म्यांक, सुंकागारांक असल्या सगळ्यांक जेजून विंचलें. आनी जेजू ह्या संवसारी आसतना पातक्या सांगता जेवलो, बसलो, उलयलो, तांच्या सांगाता तो आसलो. पूण तांचे बरी जावंक मात्र न्ही. तांकां ताणें विंचलें. पूण विचित्र गजाल आजाप कितें म्हणल्यार ते विंचले सगळे बरे जाले. सोम्याचो पाटलाव तांणी केलो आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताक देवाच्या राजाक तांणी साक्ष दिली. संवसारी चिंतप कशें आसता. जर तर एकल्याक काम दिजे तर ती कंपनी वा तो बॉस तो चिंता हो कॅन्डिडेट कसो आसूंक पुरो. तो शिकला गी, ताजे कडेन सर्टिफिकेट आसा गी. सर्टिफिकेट आसा जाल्यार तूं तजवीज करून पळयता ती ओरिजिनल गी डुप्लिकेट. कित्याक म्हणल्यार आजकाल ओरिजिनल डुप्लिकेट मस्त जाल्या. फोर्जरी करतात न्ही आज पुरा. ते पुरा पळयता तो ताजे क्वॉलिफिकेशन पळयता. आनी दुसरे एक्स्ट्रा कितें प्लस पॉयंट आसात गी, एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीज म्हणटा आमी. जावंक पळय तो स्पोर्ट्सांत आसा गी, तो कबड्डी प्लेयर गी, तो हॉकी खेळटा गी, वा क्रिकेटांत हुशार आहा गी, वा तो ड्रामॅटिस्ट गी, तो ड्रामा करता गी, हर एक पळयता. फायनली ताका एक काम आमी दिता. पूण सोम्याची विंचण सोम्याची विंचण देवाच्या मोगान भरलेली ती. जशें संवसारांत पाताक वाडत गेले म्हूण देवाचें उतर सांगता रोमन्स चॅप्टर 5:20. त्याच प्रमाणे देवाची काकुळटी जेजू क्रिस्ता मुखांच वाडत गेली. आनी जेजू क्रिस्त ह्या खोट्या संवसारांत आयलो देवाचें राज स्थापन करूंक. आनी कांयच प्रयोजन नासल्या वा नांव नासल्या वा तांची व्याप्त करनासल्या दुसऱ्या खंयच्याय संवसारांत भितर जायनातल्या मनशांक ताणें विंचलें. पातके लोकांक ताणें विंचलें. आनी देवाच्या राजा खातीर विंचून काडून देवाचें राज प्रगट जायशें केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज तूं हें उतर आयकत तर उडासतोर देवाच्या योजना प्रमाणे उतर तूं आयकून आसाय. तुज्या जिवितांत तुवें मस्त वायट केल्लें आसूंक पुरो. खोटो व्यक्ती म्हूण संवसार तुका मोलायता जावंक पुरो, वा तुज्या काळजांत आसूंक पुरो. इतले सकडी वायट केल्ल्या म्हाका जियोंक अधिकार आसा गी, वा हांवें जियोवचें कशें. जिवीत आखेर करया म्हूण तुका भोगता जावंक पुरो. पूण उडासतोर म्हज्या मोगाच्या भावा, म्हज्या मोगाच्या भयणी, आज तुवें देवाचें उतर आयकत तर खंडीत जावन तुज्या खातीर तुजेच खातीर हांव सांगून आसा, तुज्या खातीर एक योजना आसा देवाचें. आनी त्या देखून संदेश तूं आयकून आसाय. देवान तुकाय विंचलां. आमची पातकां कितलींय जावं दीत, देवाची काकुळट आनी कृपा तुका रेवड घालून आसा. आनी देवाची कृपा तुजे रेवच्या खातीर आज तुवें देवाचें उतर आयकून आसाय. भियेनाका, दैर साडिनाका, निराशी जायनाका. देवाक साथ दिवचें कितेंच ना. सगळी देवाक साद आसा. पळयात ती सांतांचें जीण आनी जिवीत. कितलो मेळो खोटो आसलो व्यक्ती एक सांत जाला, सांतीन जाल्या. पावलोचें जिवीत तुमी पयत पुस्तकांत पळयत. साधू सुंदर सिंगा विशीं तुमी आयकलां गी. परिवर्तन केल्ले व्यक्ती तांचे जिवीत मात्र न्ही. आज देवाचें रास प्रगट करून जावंक पुरो आज ह्या संवसारांत ते नात.
पूण देवाचें राज स्थापन करूंक ताणें मस्तू मिनत करून गेल्ली आसा. ताणें केल्लें काम तुका करूंक जमचें ना गे. तूं सांगूंक पुरो म्हाका जमचें ना, पूण देवाची कृपा तुका रेवड घालता आसतना, देव तुजे संगी आसता आसतना, देवाक तूं होगुळशीत आसतना, देवाच्या आत्म्याच्या सक्तीन वर्ती कामां तुवें करूंक शकतले. वय जेजून विंचला फाटक्यांक भाग्यवंतांक न्ही. आज आमचें जिवीत आमी जेजूक समर्पण दिवया आनी खंडीत जावन देवा ताज्या राजाक जेजूच्या नांवान साक्ष दिवंक प्रयत्न करया. आज आमचें जिवीतच जेजूक समर्पण दिवन आमी सांगया, सोम्या हांव हांगा आसा. येस लॉर्ड, हियर आय एम. म्हजें जिवीत तुका दिता. सोम्या स्विकार कर म्हाका. धरणीर पडून वेचें तें फूल, भोंवन वेचें फूल हांव. सोम्या म्हाका परत्यान विंच आनी म्हाका तुज्या महिमे खातीर तूं उबार. तयार आसय जाल्यार बाबा, देवाची सकत तुजेर वेडो घालता. सोम्या हो संदेश आयकुच्या म्हज्या भावा भयणीक तुज्या हातांत समर्पण दिवन हांव मागता, ताजें जिवीत तूं विंचून काड, ताकाय तुजें आशिर्वाद तूं दिवन तुज्या राजांत ताका तूं उपयोग कर. सगळें बापा तुज्या महिमे खातीर जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. God bless you and be happy in the spirit of the Lord. I pray in Jesus' name. Amen.